पडले झाड? काल पडले, काल अडेचाच मार अडेचा. आणि पहिले जाल्यार तुमका स्लॅपाचो कुडको गेल्लो आसा? कुडको गेला भितरल्यान, मग ती फूट बी येयला. फूट येयल्या? भितरल्यान मातशी येयला. कितें जालें पयलीं कळना तुमकां झाड? ना, पयलीं कळना म्हळ्यार आवाज येयलो, आमी नासले कोण, ती सगळीं म्हळ्यार आमी कोण ना, ती इश्कोला गेल्लीं आनी हांव बी थंय शेतां गेल्लें, तो बी नासलो. तीच आसली, ती गांवांनी आसली. तेंच्यान मातसो आवाज आयकलो खंय, मागीर येवन पळयलें, पळय जाल्यार तो आंब पडला. आनी संडास हो यूज करताले तुमी? तो यूज करता आमी. तोय क्रॅक आयला? वयर आनी ते सायडीच्यान झाड जें पावलां घरार? तेवटेच्यान पावलां सामकें भायर, ते बाथरुमांत ती सायडीच्यान आहा. थंय पयलां कितें क्रॅक बीन आयला काय म्हणून? ना, तेवटेन येवना. मुखाल्ली सायडीच्यान? मुखाल्ल्यान सायडीन. कोणा सांगलां झाड पडलें म्हणून? पंचायती बीन? पंचायतीक सांगलें तिणें. पंचा? पंचा सांगलें. कोण आयिल्ले पळोवपा बीन? ते कोण येवना. अजून येवना? सो झाड काडपाक कितें केलां? केन्ना तुमी काडटले काय काडटले म्हणून कितें सांगलां? तशें कांय सांगना. सांगना. सो आतां हें जें डॅमेज जाल्लें आसा, भितर गळना? भितर गळटा काय म्हण काल येवन पळयलें, हें वयर कितें हें जालां म्हण. तशें उदक पडना, सायडीची वणतच हें जाला, क्रॅक जाल्या. क्रॅक जाला. तुमचें नांव कितें? मागे ना अश्विनी. खंय एक्झॅक्ट? हें बांदोड्या. बांदोड्या. हाऊस नंबर कितलो? 317. 317. थँक्यू. आमी बांदवाड्यार उल्हास गांवकर हांचे घरा कडेन आसा. आमकां काल दनपारां कॉल आयलो की एक आंब्याचें झाड आसा तें तांचे घरार पडिल्लें आसा आनी घराचो जो स्लॅब आसा कारण तांणी म्हाका दिसता हालींच हें घर बांदलां, अजून तें कंप्लीट सुद्दां सारकें जालें ना. आनी आतांच ताजेर आंब्याचें झाड आसा तें पडलें अचानक. तरी पूण घरा कडेन कोण नाशिल्लें आनी सायडीक गेलें, मुखार गेलें जाल्यार तो रुमूय हें जाता आशिल्लो. आनी तांचे भितरूय वचून पळयलां हांवें, वणटी भितरूय क्रॅक आयिल्ली आसा. सो तो वणत आसा ताका 2-3 कडेन क्रॅकूय आयिल्ले आसा, डॅमेज जाला. सो म्हाका तांकां बरी हानी जाल्ली आसा. सो ताजे नंतर आमी जे तलाटी आसा तांकां जे फोटोज हांचे शेअरूय केल्या आनी जी प्रक्रिया तांणी सांगल्या ती आमी तांकां सांगली बी आसा, जे कितें कितें पेपर्स जाय. सो आमी आमचें हें आसा की तांकां जी कितें नुकसाण भरपाई जाल्या ती डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर तांकां मेळची. कित्याक स्लॅब तांणी म्हाका दिसता तांणी आपले लोन हें तें अशें आशिल्लें, सगळें जें कितें पुंजी आसा ती पुसून एक घर काडिल्लें आनी नवेंच घर भितर कंप्लीट जावचे पयलीं अशें जावप हें बरें न्ही. सो आमी मागलां की तांकां कितें ताजी नुकसाण भरपाई मेळटली हें आमी पळयतले. नवें घर काडलां म्हणलें तुमी, जे तरेन टॅरेस हें जाल्लें आसा. एक बाकीच्या जाग्यांनी कितें डॅमेज जावप वेगळी गोश्ट आसा, पूण जेन्ना टॅरेसच हें जाल्लें आसा, उदकाची ह्या दिसांनी तुमकां खबर आसा की गळटी खूब आसा की नवी पूण हांगा तर कट पडला. सो हे इतले जो डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणा की पळयता इतले बारीकसाण? हय पळयतात, कित्याक ऑलमोस्ट तांगेली कळटा खूब तितलोच पार्ट ना तो, तातूंत भितर सुद्दां तांगेले भितर सुद्दां घराक डॅमेज आयिल्ली आसा. सो हातूंतल्यान तांकां मुखार डेंजर कारण भितर क्रॅक्स जाल्या जशें तुमकां सांगलां हांवें. सो तलाटीक शेअर केले सराटी, फाल्यां येवन ते इन्स्पेक्शन करतलो तांचें. सो पंचायत एस्टिमेट जातलो. पंच ह्या नात्यान तुमी कितें फुडाकार घेतला? पंच ह्या नात्यान म्हज्या वार्डा भितर अशें लोकांची ज्यो कितें समस्या आसा त्यो सोडोवपाचें म्हजें काम. काल तांणी कॉल केलो आमकां, पूण हांव कसली कामां आशिल्ले कारणान म्हाका येवपा मेळना. सो आज हांव आयलां आनी आज पयल्यान खरेंच बरेंच मोठें हें आनी बरें जालें की घरार जर पडली जाल्यार घराचो सगळें घर वता आशिल्लें, पूण देवाच्या हातून अर्देच तरी हें जालो कारण कांय आनी कोण नाशिल्ली बी खंय हांगा भायर सरिल्लीं. सो कधी अनर्थ जावपाचोय तळो. सो थँक्यू.